एसीपीन आम आदमी पार्टीचे फुडारी तशेंच दिल्लीच्या आदले उदका स्रोत मंत्री सत्येंद्र जैन सयत आरोप्यांक अटक केला. एसटीपी अपग्रेडेशन टेंडरात अनियमिततायेचो आरोप तांचेर आसा. टेंडर अटींत बदल घडोवन स्वताक फायदो करून घेतिल्ल्याचो आरोपूय तांचेर आसा. केंद्रीय कॅबिनेटान 5 व्हड निर्णयाक मंजुरी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतायेखाला ही कॅबिनेट बसका जाली. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी कॅसिनो विशीं विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना खंयच्याच नव्या कॅसिनोक आपल्या सरकारान परवानो दिवंक ना अशें स्पश्ट सांगलें. सद्याचे 6 कॅसिनो पोरने आसात आनी खंयच्याच नव्या कॅसिनोक कसलोच परवानो दिवचे नात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 84व्या वर्सुकी संमेलन आनी आंतरराष्ट्रीय साखर प्रदर्शनीत वांटो घेतलो. ह्या वेळार साखर वेपार संघटनेच्या वर्सुकी नियाळ पत्रिकेचें उक्तावण जालें. हातूंत ऊसाची शेती, कारखान्यांतली प्रक्रिया, तंत्रगिन्यान नियोजन ह्या विशयावेले 81 संशोधन पेपर आस्पावीत आसा. साखर उत्पादना वरवीं शेतकी मळार भरीव योगदान दिवपी देशाच्या अर्थवेवस्थेत हातभार लायता हाचेर मुखेलमंत्र्यांनी खोस उक्तायली. गोंय सरकारान तेलकाचे आदले संपादक तरुण तेजपाल हाका अजीवन कारावासाची ख्यास्त दिवची ह्या खातीर सर्वोच्च न्यायालयान याचिका सादर केल्या. एका बायल पत्रकाराचेर लैंगीक अत्याचार केल्ल्या प्रकरणात हालींच मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान तरुण तेजपाल हाका 10 वर्सांची बंदखण फर्मायिल्ली. संवसारीक छायाचित्र दिसा निमतान फोटो जर्नलिस्ट असोसिएशन ऑफ गोवा वतीन खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार ह्या संघटनेचो 19वा वर्सुकी दीस मनयलो. छायाचित्र पत्रकारिते वरवीं दायज संवर्धन तशेंच गोंयांत जावपी विकासाची जागृताय लोकां मदीं जावची अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सुचयला. कोलवाळे सेंट्रल बंदखणीत गांजा घेवन मेळिल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या GHRDCच्या गार्डाचेर खर कारवाय करून ताका निलंबीत करतले अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ह्या प्रकरणात पुराय पुलीस यंत्रणा सादूर आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. अखिल भारतीय काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचेर केल्ल्या टिप्पणीचेर गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी तिडक उक्तायल्या. काँग्रेस फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे हांची पिराय आनी अणभव मतींत दवरून तांचो आदर करता पूण अशी बेजबाबदारी विधानां करची न्हय अशें दामोदर नायक हांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलें.